आणि तशीच तांणी स्पिरिच्युअलिटीन तूं इस्कॉनान तूं सान एजारी येईल अशें म्हण येता. आनी 91 तूं तांणी डिवोटीसाल असोसिएशनांत येवन his holiness Radhanath Swami Maharaj through initiation घेतिल्लें आसतानी दीक्षा, that is in 1992. आनी ताजे नंतर तांणी हे कावन्सिलर म्हणून बी 1993च्यान दोनू कावन्सिलर जाता जावन आसाची. आणि he is again a part of Grihastha Ashram Committee of Radha Gopinath Mandir मुंबईचे. He also represents executive committee of the temple. आणि तांगेल घरान पुरा अर्ध वृंदावन तांगेल घरांतू आसत. तांगेल भावंडाल नांव बी विश्वंबर प्रभू, सुबला प्रभू, तांगेल बायली म्हळ्यार धर्मपत्नील नांव बी राधा राणी, चेडूवाल नाव प्रभूजी म्हाका गोत ना, मात्र I hope तांगेल नांव बी पुरा अर्ध वृंदावन लोकाल नांवा वयरी आसूरचे फाव आसा. आम तुमगे लेक्चर आयकुचे, like we are always waiting for your lecture. I don't want to waste more time. So over to you, Prabhuji. Please continue with chapter 16. Hare Krishna. ॐ अज्ञानतिमिरन्दस्य ज्ञानञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश श्रीरूपं सागरजाता सगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवम् साद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्ण चैतन्य श्री राधा कृष्ण पादा सगणा ललिता श्री शाकान्वितं नमः ॐ विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी. नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे. नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति सिद्धांत सरस्वती शिवाशुभानबी देवी ताय ताय कृपाब्धि कृष्ण संबंध विज्ञान माधुर्योज्वल प्रेमाद्य श्री रूपानुभक्तिदा श्री गौर करुणा शक्ति विग्रहाय नमस्ते. नमस्ते गौरवाणी श्रीमूर्तये दीनतारिणे रूपानुगृत प्रसिद्धान्तग्रन्थारिणे. नमो गौरकिशोराय साक्षात् वैराग्यमूर्तये विप्रलम्बरसाम्बोजाय ते नमः. नमो भक्ति विनोदाय सच्चिदानंद गौरशक्ति स्वरूपाय भानुकवराय ते गौराविर्भाव भूमिस्थं निर्देश रचना प्रिय वैष्णव सार्वभौम श्री जगन्नाथाय ते नमः. वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो. नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य पंचतत्वात्मकं कृष्णं भक्तरूप स्वरूपकं भक्तावतार हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधाकांत नमोस्तुते. जय राम सीता बंधु मम मंदमते गति वत्सर्वस्वप्न दिव्या वृंदारण्य कल्पतरुण श्रीमद्रत्नाकार सिंहासन श्रीमद राधा श्रीमान रास रसारंभी वंशी भट्ट कृष्ण तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वर जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा कृष्णा कृष्ण हरे हरे, हरे राम. हरे कृष्णा. गेलपटी आमी रागात्मक भक्तां बद्दल आमी चर्चा केल्ले. रागात्मक भक्त म्हळ्यार जे भगवंताले नित्य पार्षद, नंद, यशोदा, गोपीगण, वृष्णीस, हे ओटू सकड लोक हे भगवंताले नित्य पार्षद आणि तांगेलचे भाव आसात, तांगेल मग्न होऊन तांगेल सेवा आसा, ताची नकल आमकां करच्या जायना आणि करच्या बी ना आमी. ते लोक तांगेल स्थिती सर्वोत्तम स्थिती आसा तांगेली. नंद महाराज हे वात्सल्य स्तरावर तांगेल सेवा, गोपीं गणाले तांगेले प्रेम, प्रेमी ते स्तरार सेवा, श्रीदामा, श्लोक कृष्णा, मधुमंगल हे सकड लोक मित्र ते रूप तांगेल सेवा. तर हे लोक भगवंताले नित्य पार्षद आणि हे लोक रागात्मिक भक्त म्हणतात. मग हे लोकांक, हे भक्तांक कृष्ण भगवंत आसा म्हण तांची जाणीव ना. तांकां ते जाणीव असल्यारी नंद महाराज आणि यशोदामय्याक ते वात्सल्य रूपात तांकां सेवा करच्या जावचे आणि गोपीन बी तांकां बी ते त्या स्तरावर सेवा करच्या जावचे. कोणाकच भगवंत सर्वोत्तम परम पुरुषोत्तम असे समजल्यारी श्रीदामाक कुस्ती करच्या जावचे. हा, पण श्रीदामा कुस्ती करता आणि श्रीदामा हरयत बी कृष्णा. स्टोक कृष्ण, सुबल हे ओटू कृष्णाला चेष्ट बी करताय. कृष्णा तोंड उघड आणि ह्या तो तोंडात एक पॅड घालतात उगल तोंडात आणि कृष्ण तोंड बी उघडता आणि तांतूत पॅड घालचे बदला फूल घालतात तांगेल्या तोंडात, फसयताची कृष्णाक. हा, तर हे जी सेवा आसा हे भगवंताक प्रसन्न करण्यासाठी हे सेवा, तांगेल आनी काय हेतू ना. भगवंताक आनंद, कृष्णाक आनंद दिवच्या खातीर हे वटू तांणी करताय. गोपी रातोरात कृष्णाल कणी वच्चाक भायर सरता, आमकां घर सोडणं, कृष्ण can वासीर वाजयता तेन्ना. पण तांगेले हेतू कसले? तांतूत काम वासना. हेतू म्हळ्यार फक्त कृष्णाक प्रसन्न करच्या खातीर, कृष्णाले सेवे खातीर, कृष्णाक आनंद दिवच्या खातीर. आध्यात्मिक जगात सूर्य उदय जाता, सूर्य अस्त जाता, चंद्र उदय जाता, चंद्र अस्त जाता. हे सूर्य उदय, सूर्य अस्त, चंद्रोदय, चंद्र अस्त, चंद्र अस्त जाता, हे फक्त भगवंताक आनंद दिवच्या खातीर हे ओटू घडता आणि काही हेतू ना. आणि कशी सेवा? पूर्ण मग्न होऊन हे लोक सेवा करतात. त्याची खातीर एक प्रमुख उदाहरण त्या अध्यायात दोन जणांना दिल्या, एक तर गोपील दिल्या आणि एक तर वृष्णी लोकांना दिल्या. म्हणजे एक वृंदावनाले भक्ताचे सर्वोत्तम प्रेममय सेवा गोपी गणालय आणि जे द्वारकात वृष्णी लोकाल सेवा हे सर्वोत्तम मानले जातात, मानताचे. रूप गोस्वामी हाका मानतात. नारद मुनी हाजे बद्दल वर्णन करताचे. गेलपडे आमी हाजे बद्दल चर्चा केल्ले. गोप्यात, कामात, भयात, कंसात, द्वेष, हा चेद्य राज आणि वृष्ण्य संबंध. हा, तर ह्या प्रमाणे ह्या लोक बद्दल वर्णन केल्या नारद मुनीने. पण प्रभुपाद म्हणताचे अनुकूल आणि प्रतिकूल. कंसाले स्मरण आणि शिशुपाला स्मरण ते प्रतिकूल आसा, कारण तातूंत प्रेम ना. तांणी मग्न आशिल्ले, मग्न होऊन तांणी त्या भगवंताले स्मरण केले तर करत आशिल्ले तांणी. पण प्रतिकूल, अनुकूल नाही. आणि कृष्णा कळ जाव का अनुकूल, अनुकूल सेवेन आणि प्रेममय सेवे त्या कृष्ण स्वीकार करतात. आणि ह्या लोकांक गती कसले, कंस नाजाल्यार शिशुपाल निर्विशेषवादी आणि राक्षस प्रवृत्तीचे त्या लोकांले गती म्हणजे फक्त ब्रह्मज्योती. तांकां प्रवेश ना कृष्णाले धामात. फक्त जे लोक भगवंता प्रती प्रेम करताय फक्त तांकां प्रवेश आसा. ते लोक रागात्मक जे भक्त लोक आसाची ते निकटम भगवंताला धामातच उरतात तांणी. आनी केन्ना कृष्णांक प्रकट जाताची तांणी बी हांगा प्रकट जाताची कृष्णाक आनंद दिवच्या खातीर. तर हे आमी चर्चा केल्ले हे शुक्रवारा. आयच्यान तर आमी रागानुग भक्त ताचेर आमी चर्चा करया. त्या रागानुग भक्त म्हळ्यार कोण? रागानुग भक्त म्हळ्यार प्रभुपाद म्हणटाची जे हे भक्ताले पदचिन्हावर चलतले, तांकां फॉलो करतले, तांकां रागानुग भक्त म्हटले. मारी जे कोणी भक्त आसाचे हे अशी भगवंताले नित्य पार्षद आसात पळय, जे वृष्णी किंवा वृंदावनाचे पार्षद हांगेले सांगील प्रमाणे हांणी ते कार्य करताची ते ते कार्य तांणी बी करच्या. अनुकरण, अनुकरण म्हळ्यार ताजी follow, follow in their footsteps. अनुकरण, अनुसरण म्हळ्यार इमिटेट. अनुकरण म्हळ्यार तांणी केल्ले प्रमाणे तांणी कशी रीती सेवे करता, सेवा करताची तशी म्हाका बी करची आसा सेवा, तशी मेगेल बी इच्छा आसा सेवा करचे. असल व्यक्ती, असल भक्त लोक तांकां रागानुग भक्त म्हणटाचे. कसं जालें अनुग, रागानुग. आमी रुपानुग म्हटलें आमकां. रुपानुग म्हळ्यार कसं जालें, रूप गोस्वामी सांगिल्ले तांगेलें शिक्षण आमी स्वीकार केल्या त्या आमकां रुपानुग म्हटल्यात, म्हणटाचे आमकां रुपानुग भक्त. तशीच रागानुग भक्त म्हळ्यार रागानुग भक्त हे वृष्णी म्हळ्यार जे द्वारकात आशिल्ले ते भक्त, नाजाल्यार वृंदावन, वृंदावनचे भक्त तांगेले परिपूर्णता प्राप्त करचे की म्हाका तांगेल सेवा करचे आसा, तांणी कशी सेवा करताची तशी म्हाका सेवा करची आसा. असं लोकांक रागानुग भक्त म्हणटाचे. आणि ह्या रागानुग भक्त मग कसं जालें, स्वाभावीक प्रमाणे तांणी ह्या भक्तीत मग्न जाताचे. कशी मग्न जाताची? म्हणून नंद यशोदा म्हणकी वात्सल्य भावात आसाचे तांगेल तशी भक्ताले, नंद यशोदा भक्ताले सेवा त्या वात्सल्य भावात सेवा करतले. ते एक प्रकारचे रागानुग भक्त. अशी बी रागानुग भक्त उरतले की जे भगवंताला मित्र आसाचे. ते मित्रा म्हणकी किंवा मित्राल प्रमाणे सेवा किंवा तांगेल सेवक म्हण तशी सेवा करचे. हे लोक मित्राल ते स्तरावेल रागानुग. तशीची प्रेम, प्रेम स्तरावर गोपी, गोपी भाव, गोपी कशी भाव आसा त्या भावात सेवा करची. ते गोपील स्तरावर ते रागानुग. चैतन्य महाप्रभू हांगा आयले आमकां सर्वोत्तम गोपीले कसल प्रेम आसा ते प्रेम आमकां दिवचें आयले तांणी. प्रेम पुमार्तो महान. गोपील जे प्रेम आसा भगवंता प्रती ते कसल आसा ते चैतन्य महाप्रभू आमकां दिवच्याक आयले आनी आमकां सहज प्रमाणे आमकां ते दिल्या ओपनली. आनी कशी दिल्या? हे मार्ग दिले आमकां. आनी तांगेल पदचिन्हार चलती आसतना रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, गोपाल भट्ट गोस्वामी, रघुनाथदास गोस्वामी ह्या उपलकांना ह्या गोस्वामीन ग्रंथ बरयल्या आमकां फक्त मार्गदर्शन दिवच्या खातीर की आमी कशी आमकां पालन करचें, भक्ती आमी कशी करता म्हण. आनी आमी तांगेले सांगील प्रमाणे आमी चल्ल्यार हे शक्य आसा की एक दिवस आमकां ते स्तर प्राप्त जातले की आमी असल भक्ताले तांगेल पदचिन्ह किंवा तांगेले अनुकरण करचे संभव आसा. पण शिल प्रभुपाद एक चेतावणी दिता आमकां, is warning. कसं म्हण वॉर्निंग की हे रागानुग स्तर आसा हे सहज प्रमाणे कोणाक प्राप्त जायना. हे फक्त केन्ना प्राप्त जातले की केन्ना ते रूप गोस्वामी सांगिल्ले ते अतो श्रद्धा तथा भजन क्रिया तथा साधू संग तथा अनर्थ निवृत्ती. अनर्थ निवृत्ती जाली नंतरच, अनर्थ निवृत्तीच्या मुक्ती प्राप्त जाली नंतरच आमकां ते स्तरार वचचे पावस. It's possible केन्ना? अनर्थ निवृत्ती नंतर. अनर्थ निवृत्ती नंतर हे सगळ्यात जाणून घेवची गरज आसा. हे केन्ना केन्ना आमकां दिसता की हा सहज प्रमाणे आमी केन्ना केन्ना तांगेले अनुकरण अनुसरण करताचे, इमिटेट करताचे. इमिटेट करच्या गेल्यार आमगेलें पतन निश्चित आसता. पण आमी इमिटेट तांगेले अनुसरण करनासतना तांणी सांगिल्ले त्या प्रमाणे आमी चल्ले. रूप गोस्वामीन सांगिल्ले अदो श्रद्धा तथा साधू संग भजन क्रिया, त्या प्रमाणे आमी हे जे साधना भक्ती शिल प्रभुपाद ह्या अध्यायात सांगताची असल साधना भक्ती आमी केल्यार मात स्ट्रिक्टली मारी एकदम स्ट्रिक्ट जावन आमी हे साधना भक्ती करतरी उरल्यार एक दिवस अनर्थ निवृत्ती प्राप्त जातले. आनी अनर्थ निवृत्ती प्राप्त जाल्या नंतर कडी निष्ठा, कडी रुची, कडी भाव, कडी प्रेम, प्रेम भक्ती प्राप्त जाता. Otherwise it is not possible. It is not possible. Srila Prabhupada म्हणटाचे की there is a gradual development, it is not spontaneously possible. ताजे खातीर श्रील प्रभुपाद व्हेरी व्हेरी एम्फेटिकली सांगताचे की everyone should strictly follow the regular principles according injunctions of shastra and the spiritual master. ताजे खातीर सगळ्यांना जे साधकाच आसाची साधना भक्ती करतल लोकांना कसल करका सुरुवातीपासून सगळ्यां एकदम स्ट्रिक्ट जावन हे साधना भक्ती कर. कशी साधना भक्ती करचे? शास्त्रात सांगितल्या प्रमाणे साधना भक्ती करचे. शास्त्रात सांगितल्याप्रमाणे साधना भक्ती आणि गुरु मार्गदर्शना हाजेर साधना भक्ती करचे. आणि ते केल्या नंतर एक स्थिती अशी येतले की आमकां एक प्रमाणे एक प्रेम प्रेम जागृत जातले आमगेल्या हृदयात. आणि रूप गोस्वामी या अध्यायात श्रील प्रभुपाद रूप गोस्वामी बद्दल सांगताय. रूप गोस्वामी म्हणटाची की केन्ना एक साधकाले हृदयातून अनर्थ निवृत्ती जाता, त्या टायमार मात्र तो भक्त एक नित्य सिद्ध भक्त वृंदावन किंवा वृष्णी द्वारका तसले भक्ताले तगल स्मरण जातले. He can remember that person in his mind. आणि त्या टायमार कसं जालें की स्मरण जालें की तुम्ही वृंदावनात उरा किंवा वृंदावन नासना एक शहरात उरा, तुम्ही दर स्थितीत, त्या प्रत्येक स्थितीत तुम्ही वृंदावनातच उरतले. श्रील प्रभुपाद केन्ना पाश्चात्य देशात गेले तर श्रील प्रभुपाद केन्ना वृंदावन भिन्न नाशिल्ले. प्रत्येक वेळी वृंदावन स्मरण करत आशिल्ले. आणि ते खूप वेळ त्यांनी सांगली की हांव वृंदावन वा वृंदावनच्यान वेगळें नांव वृंदावन तो ते स्मरण करत आशिल्ले, वृंदावनात आशिल्ले. ते अमेरिकेतून बी वृंदावनात आशिल्ले. वृंदावन भावना कसं लाग तांकां स्मरण तशें आशिल्लें. अनर्थ निवृत्ती तर गेल्या नंतर एक प्रकारचे एक स्मरण नियम उरता, हृदयात स्मरण कंटिन्युअस उरता, सतत उरता. आणि तेन्ना तुम्ही मुंबईत शहरात उरा, दुबयात उरा की बॅरेनात उरा, अमेरिकेत आसा, खंय आसून द्या, तुमगेलें चित्त वृंदावनात उरतलें, तुमगेली भावना वृंदावन भावना उरतली. तर श्रील प्रभुपाद रूप गोस्वामी कोटेशन करताचे की तुम्ही खंय बी उरा, तुम्ही वृंदावनातची उरतले. तर हे खूप महत्वाचे आसा आमकां समजुचाक. आणि अशी म्हणल्या की वेरेवर म्हळ्यार एक श्रील प्रभुपाद हे बी सांगताची की तुम्ही unless until you are in this consciousness, हा, म्हळ्यार कसं जालें की एक व्यक्तीन प्रत्येक वेळी हे लक्षात दवरचें की हांव त्या स्तरार आसल्यार बी, हांव त्या स्तरार आसल्यार, एक मिनिट हा. हा, हांव त्या स्तरार आसल्यार बी श्रील प्रभुपाद म्हणटाची की त्या स्थितीर बी तुम्ही तुमगेल साधना भक्ती तुम्ही सोडनाका. साधना भक्ती भायरी दृष्टीन तुमकां साधना भक्ती चालू उरता. तुमगेल हृदयात तुम्ही वृंदावन उरतले किंवा तुमगेल हृदयात तुम्ही एक वृष्णी किंवा वृंदावनची वासी तांगेले अनुकरण करचे उरतले तुमगेले. पण भारी दृष्टिकोनात तुमगेले साधना भक्ती तुमगेले चालू उरता. आमी गेल्या वेळ चर्चा करत आशिल्ले की ते षड गोस्वामी वृंदावनचे, रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, रघुनाथ गोस्वामी ते सतत नित्य भगवंता बरोबर चर्चा करत आशिल्ले, भगवंताशी बरोबर उलयत आशिल्ले तांणी. मग तांगेले जे भावना, तांगेली स्थिती सर्वोत्तम स्थिती आशिल्ली. पण त्यांनी कसं केले, तांगेले साधना सोडले, साधना तांगेले चालू दवरले. नियम रूपेत संख्यापूर्वक नाम गाण नति. सो संख्यापूर्वक म्हळ्यार fix number of rounds of Hare Krishna mahamantra. तर तांगे परिक्रमा, दंडवत करचे, हे पूर्ण नियम ते सतत त्यांनी फॉलो करत आशिल्ले. तर शिल प्रभुपाद सांगता छान तो की एक व्यक्ती ते रागानुक स्तरार आसल्यार बी हे गरजेच आसा की तांणी जे साधना करचे ते साधना सोडच्या. आणि इकडे नंतर शिल प्रभुपाद सांगताय की एक प्रत्येक व्यक्ती खंयचे बी 9 प्रकारचे नविधा भक्ती आसा. श्रवण, कीर्तन, स्मरण, वंदन, पादसेवन, अर्चनम, दास्यम, साख्यम, आत्मनिवेदन. तर तुमगेल खंयची बी स्थिती उरू त्या स्थितीत तुम्ही तुमगेल सेवा करच्या कर का. तर एक भक्त असा तो खंयचे बी हे स्थितीत श्रवण किंवा स्मरण उरू किंवा पादसेवन उरू हे स्थितीत उरतलो तर त्याची परिपूर्णता तागेल जातले. पण तरी तो साधक म्हण तो भायरी दृष्टिकोनातून तो ते सेवा करतील उरतलो. तर श्रील प्रभुपाद आमकां जरा चेतावणी दिताची की अशी करची गरज आसा. कसं लागला नाजाल्यार आमी सहजीव जावन वताची. सहजीव जाल्यार हे आमगेल भक्ती खातीर बरें न्ही. रूप गोस्वामी म्हणटाची आमगेल भक्ती तांतूत तुंटून वता. भक्ती आमगेले हातूंत अडचणी येतले भक्तीत. तर हे खूप महत्वाचे आसा सगळ्यांक समजूचे. ताजे खातीर रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी केन्ना भायरी दृश्टीन तांणी केन्ना दाखोवन दिलें ना की आमी ते स्तरार आसाचे म्हण. पण तांगेले ते भजनेन, तांगेले ते वागणुकीन आमकां कळटा की तांणी ते स्तरार आसा. आनी रागानुग स्तरार, रागानुग भक्ती कशी. चैतन्य महाप्रभू नवद्वीप धाम आशिल्ले तोपर्यंत संन्यास घेतल्यानंतर पूर्ण दक्षिण भारत भ्रमण केल्यानंतर कडीर अखेरचे जे 18 वर्ष आसा तांणी ते पूर्ण भाव विवल तातूंत तांणी काडले. पण ताची पहिला तांणी रूप गोस्वामीक शिक्षा दिले, शिक्षण दिले, सनातन गोस्वामीक शिक्षण दिले, कडेर सार्वभौम भट्टाचार्य बरोबर त्यांनी चर्चा केले. पण नंतर प्रकाशानंद सरस्वती ठाकूर पूर्ण सिद्धांत गौडीय वैष्णव सिद्धांत ताजीवर त्यांनी चर्चा केली. हे कसं चर्चा केल्या आमगेल खातीर की सहज प्रमाणे आम्ही कसले स्वीकार करच्या ना, सहज प्रमाणे कसले पालन करच्या ना, नाल्यार एकदम सहज प्रमाणे will take everything cheaply. पण भगवंत कोण, भगवंत नाम कशी श्रेष्ठ आसा, भगवंताला भक्ती कशी करची, ताजे तरी रूप गोस्वामी आणि शिल प्रभुपाद ह्या भक्तिरसाम सिंधू तांगेल ते वर्णन दाखयताचे की हे जे मार्ग आसा हे मार्ग उठलोकान पालन करका, फॉलो करका उठलो. सगळे लोकांक. पण कशी करका हे ताजी प्रक्रिया, हे प्रोसेस अशी फॉलो करता. तर हांग शिल प्रभुपाद म्हणटाच आनी रूप गोस्वामी कोटेशन करून रूप गोस्वामी सांगील त्या प्रमाणे की तुम्ही केसे बी खंयचे बी स्तरार त्या स्तरार असल्यार बी तुम्ही हे सोडणार. तर शिल प्रभुपाद सिद्ध प्रणाली बद्दल सांगताची. सिद्ध प्रणाली की तांगेले एक ग्रुप उरता सिद्ध प्रणाली म्हणजे काही सिद्धी. अरे त्यांनी कसं करताची, हा हांव मोर गोलोक धामात, हांव पोपट, हांव नंद महाराज, अशी तांगेले भावना. आणि हे लोक हे लोकांक गती कसले, आणि हे लोकांक गती गोलोक नाही ना तांगेले गोलोक. कृष्ण असल लोकांक स्वीकार कशे करतले? हे समजून घेवचो. आणि नंतर रूप गोस्वामी ह्या अध्यायात सांगताची की प्रत्यक्ष भक्ती सेवा आणि अप्रत्यक्ष भक्ती सेवा, devotional service direct and devotional service indirect. आणि श्रील प्रभुपाद सांगता सांगतो की प्रत्यक्ष सेवा, direct service to the Lord, ते फक्त कसं जालें नंद महाराज यशोदा हे लोकांक, आमगेल नाहीये. तर आमगेल कसं जालें की आम्ही इनडायरेक्ट अप्रत्यक्ष होते. मारी वात्सल्य भावात बी आम्ही सेवा केल्या. ते वात्सल्य भाव सेवा कोणाले, नंद महाराज यशोदामयी असल लोकाले तांक फॉलो कर, तांगेल अनुकरण करून ती सेवा कर. माक नंद महाराज यशोदामयी जावचे ना, पण नंद महाराज यशोदामयी कसं करताची, कशी सेवा करताची, मेगेल इच्छा आसा तशी सेवा करची. हे खंयचे स्तरार रे, हे अनर्थ निवृत्ती जाले नंतर आमी ओडलू चर्चा करतात, आमी साधक आसाचे, आमी त्या स्तरार नाचे, पण आमकां चर्चा करचे एक संधी दिल्या शिल प्रभुपादान. तर अप्रत्यक्ष मध्ये जे लोक जे भक्त त्या रागानुग भक्त असायचे ते लोक प्रत्यक्ष सेवा करची इच्छा अभिलाषा करण्याची तांगेल इच्छा कसले की आम्ही अनुकरण करचे. नंद महाराज यशोदा मैयाले कशी त्यांनी सेवा करतायची मग मी तशी करून द्या. श्रीदामा स्ट्रोक कृष्णा हे मित्र कशी सेवा करतायची तशी मग मी करून द्या. एक साधक एक साधकाले कर्तव्य म्हणून कसले की तांगेल तांगेल गुरुले मूळ गुरुल भावना आसा ते स्वीकार करचे. म्हळ्यार गुरुल भावना कसे, म्हळ्यार गुरुल इच्छा कसल आसा ते स्वीकार कर. आणि कोणे आमकां पळयल्यार आमगेल गुरुल उडगास येवका, हो हो भक्त आसा, अच्छा हो भक्त हे गुरुल भक्त शिष्य तो. कसल्याक तांगेल गुरुल कसल इच्छा आसा, तांगेल गुरुल जी भावना आसा हे शिष्यान स्वीकार केले. आमगेल ही स्तर ह्या स्तरार हे आमगेल खातीर खूप सुरक्षित स्तर आमगेल. तर जे रागानुग भक्त असायचे ते गोलोक धामात जे रागात्मिक भक्त लोक असायचे तांगेले अनुकरण करपाचे. They want to serve in that capacity, in that capacity. आणि नंतर श्रील प्रभुपाद प्रेम, प्रेममय सेवाबद्दल बी सांगतात. तर प्रेममय सेवाबद्दल एक बामण आणि बायल, हजबंड वाईफ म्हणजे द्वारकाच वास कशी कृष्णा बायल आशिल्ले, कृष्णाल बायल. Prabhuji, Prabhuji, mute are unmute. Sir. Sorry, sorry. Yeah. तर द्वारकात संबंध म्हळ्यार कृष्णाल आनी तांगेल्या बायलाक संबंध, it's conjugal love as husband and wife. आणि श्रील प्रभुपाद हाजे बद्दल सांगता की लॉवर अँड बिलोवेड. मग ते वृंदावनात, वृंदावनात जे गोपील संबंध कृष्णा बद्दल बरोबर ते संबंध, हा हे वेगळे संबंध, हे प्रेम आणि प्रेमिका आहे, लॉवर अँड बिलोवेड. त्याचे कितें परकीय भाव, परकीय भाव म्हळ्यार पॅरामॉर म्हणटात इंग्लिशात, तर परकीय संबंध. तर हे दोन प्रकारचे श्रील प्रभुपाद हाजे वर्णन करतात जे अध्यायात, की प्रेममय सेवा भितर बी हे दोन प्रकारची सेवा आसाची. हे श्रेष्ठ की हे श्रेष्ठ, ते आध्यात्मिक स्तरार दोन्ही एकची, पण तांतूत बी आसा. पण आमगेले खातीर हे समजूंक येवची, समजूंक येवका की हे दोन्ही श्रेष्ठची, हे अशें न्हय की हे बरें आनी ते श्रेष्ठ आनी हे नीच, अशें ना, दोन्ही श्रेष्ठ. आणि श्रील प्रभुपाद तातूंत उदाहरण दिता त्याचे रामचंद्राले की दंडकारण्य तेन्ना रामचंद्र गेले तेन्ना इतलें सुंदर तांगेल दृश्य, तांगेल सौंदर्य पळोवन तांचे लोक, ऋषी लोकाले एक इच्छा जाता की म्हाका, आमकां प्रभू रामचंद्र बरोबर आमकां प्रेम व्यक्त करचें आसा. आनी तें शक्य ना. कसो जाल्यार प्रभू रामचंद्र मर्यादा पुरुष पुरुषोत्तम, एक पत्नी व्रत घेतले, पण प्रभू रामचंद्राला तांगेली इच्छा कळले, तांगेली इच्छा कसं आसा. तर प्रभू रामचंद्र कसं केले, तांगेली इच्छा पूर्ण केले. कशी की केन्ना तांणी द्वापर युगात कृष्णाल चे अवतार घेतले, कृष्णाल रूप घेतले. त्या टायमार हे सकड हे जे ऋषीगण आसाचे तांकां गोपील रूप मेळ्ळे आणि गोपील रूप मेळ्ळे तर तांकां ती संधी मेळ्ळी भगवंता बरोबर प्रेम करची संधी, भगवंता बरोबर ते प्रेम सेवा, ती प्रेम सेवा करची तांकां संधी मेळ्ळी. तर श्रील प्रभुपाद ह्या अध्यायात हाजे बद्दल वर्णन करताचे की प्रेममय सेवा म्हळ्यार कसले, वात्सल्यमय सेवा म्हळ्यार कसले, मित्रमय सेवा म्हळ्यार कसले, संबंध म्हळ्यार कसले. तर संबंध वृष्णी लोकाले आणि जे बाकीचे जे आसा ते नंद महाराज, यशोदा माय तांगेले, आणि दुसरे प्रेममय सेवा म्हळ्यार गोपी गण लोकाले. तर हे रागानुग भक्ताले लक्षण ह्या अध्यायात वर्णन केले. आनी रागानुग भक्त हे हातूंत उरताची, प्रत्येक हे स्तरार आनी हे भावनेत उरताची की आमी ह्या भक्ताले सेवा कर, हे मेगेल परिपूर्णता, म्हाका आनी आनी काही नाका, म्हाका आनी मेगेल आनी काय इच्छा ना, हांव पूर्ण प्रमाणे तृप्त ह्या सेवे भाव पूर्ण. ही से हे ह्या अध्यायात हाजे बद्दल वर्णन केले. आणि पर आम्ही आनी कसले कशी रूप गोस्वामी मुखार हेच हाजे बद्दल आनी जास्ती वर्णन करताची, ते आमी मुखार वेळार आमी चर्चा करूया. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. Thank you, thank you so much. इतले वग्गी टाइम जाता आसा प्रभुजी, 9:15 जाल्ले. We were like आत्मा स्टार्ट जाल्ले म्हणून लेखून आसा हांव, इतले पासून कंप्लीट बी जाला आयज session. Thank you so much for the wonderful session. कोणाक कसले प्रश्न आसवे प्रभुजी? सगळे लोक मग्न जावन आसाची, खंयची लेवल मग्न आसा म्हणून गोत ना, पण they are like simply trying to be रागानुगा जावची प्रयत्नान तू आसा, आत कन्फ्युजनार आसा खंयची भावांत यावो म्हणून. कोणाक खंयचे प्रश्न आशिल्ले आशिल्ले असल्या विचाराची प्लीज जेव्हा कमेंट बॉक्सान तो घालचे हाडना, अनम्यूट करून उलोवं येता, जेव्हा चॅट बॉक्सान घालचे हाडना. ना जाल्यार मेगेल प्रश्न आसा. I have 2 questions. All are silent, Prabhuji. What should I consider? They want you to ask the question. Which one? Prabhuji, एक तुम्ही हे प्रत्यक्ष आणि अप्रत्यक्ष संबंध सांगितलंच पळय, ते नेक्टर ऑफ डिवोशन बुकान खंयची केली म्हणून बरयलंच पळय, that is प्रत्यक्ष न्हय? केली दिलेलंच पळय श्रील प्रभुपादान, that refers प्रत्यक्ष, right? Yeah. That's one thing I wanted to clear. आणि हे स्वकीय भाव आणि परकीय भावाबद्दल तुम्ही म्हणले न्हय, हे गोपी ऑफ वृंदावन तांगेले रिलेशन जो राधा राणी वोट रिलेशन आशिल्ले, that is स्व, that is परकीय. परकीय. अँड स्पिरिच्युअल लेवलार तांगेले it is considered more higher than हे रुक्मिणी जो बाकी राणी खंयचे आशिल्ले, that is स्वकीय. आमगे मटेरियल लेवलान तो ऑब्वियसली हजबंड वायफ रिलेशनाक एक्स्ट्रीम म्हणटाची, बट स्पिरिच्युअल लेवलान तू हे कॉन्जुगल लव म्हण हे लेवलार हायर म्हणटा आसाची, because it has nothing to do with, it has nothing to do with material. Just confusion खाली क्लियर करून घेवचें आशिल्लें. वंडरफुल सेशन. आमी हांगा हे दंडकार्याले तुम्ही सेजेस बद्दल सांगून घेवन दिलेलं आसा की अगेन मेल फिमेल कोणाकची they can get attracted. It is not की एक बायल मनीस जावन तांकां गोपी जावका म्हूण दिसून येवका म्हूण न्हय, anyone can get attracted and then Krishna fulfils his desire. That is most important. खंयची भावार्थ आनी एक्सपेक्ट करताची कृष्ण तांगेले ते फुलफिल करता म्हणून, but we just have to wait की आमी कशी अगेन वेटिंग म्हळ्यार आमकां साधना आमी कंटिन्यू करून उरका. प्रभुजी मेगेल क्वेश्चन म्हळ्यार आमगेले अनर्थ निवृत्ती स्टेज आनी तो आमी अटक आसा न्हय, हे कलयुगान अनर्थ निवृत्ती स्टेज क्रॉस करचें पॉसिबल आसपे प्रभू? Yes, it is possible because the effort is from our side, ne? अनर्थ निवृत्ती आम्ही साधक आसाच पळय, साधका they are always in भजन क्रिया अनर्थ निवृत्ती, भजन क्रिया अनर्थ निवृत्ती ह्या स्टेजारच आसता. कशी कळटा आमगेले अनर्थ आसाच की ना म्हणून? शिल प्रभुपाद म्हणटाच न्ही की त्यांनी नक्कल करताची नंद यशोदा जावचे, पण भौतिक जगाची बी काम वासनाचे प्रती आसक्त आसाची. तर जोपर्यंत आम्ही हे भौतीक जगाचे हातूंत आमकां एट्रॅक्शन आसा तितले म्हणून आमकां कळटा की आमगेले अनर्थ निवृत्ती चालना आसा. थोड अव्यर्थ कालप. लेवलाचो एज लॉंग एज लायक आतां तुमी कशें सेशन दिता आसाची आमी आयकत उरता तेन्ना आमी विंगड भाव वता, मात सेशन पूर्ण जावचें की वापस आमगेलो अनर्थ निवृत्ती स्टेजार येवन पावताची. राईट राईट म्हळ्यार कसं जालें की एक रागानुग भक्ताले स्तर कसं जालें की तो सतत त्या भावनात उरता, भौतिक जे भावना तर कमी उरता आणि आध्यात्मिक भावना तर जास्त उरता. म्हळ्यार maybe 99% is in the spiritual plane and 1% he may be the material plane. आमगेले कसं जालें, आमगेले 99% in the material and 1% spiritual. Lecture आयले की दिसता रे बा म्हाका बी कर कशें, पण भायर आयले की देन आमी पूर्ण भौतीक हातूंत गुंतून वताचे. आज घरात कसले केल्या, डोसा केल्या की इडली केल्या? आज इडली की डोसा, मसाला डोसा की कंची डोसा, आमगेले जिबेची रुची काहीतरी बी आमी आकर्षित जाताचे. तर ह्या स्थिती आसाची. आता Yamunacharya, Yamunacharya was on the highest platform, पण ताक बी ते विचार आयले, काम वासनाचे विचार आयले ताका. ते श्लोक आसा न्ही की यमुनाचार्य म्हणटा की whenever I think about sex life I spit at the thought of the sex life. तर अशी ना की ते स्तरार लोकांक ते विचार येना, तर भौतीक जगात आयल की ते येतलेच न्ही. आता तुम्ही उदकात पावल्यार तुम्ही उदक पिताच बी न्ही, पितले बी न्ही उदक. तर ह्या भौतीक जगात असल्यार तुम ते भौतीक जे नियम कुठून लागू जाताच आमकां, आदिदैवीक, आदिभौतीक, आध्यात्मीक हे पुटू ते लागू जाताच आमकां, है की नाही? हे भौतिक जगात बी आकर्षण जाताच. पण यमुनाचार्याला आमगेल फरक कसले आमगेल आणि यमुनाचार्या भितर, यमुनाचार्याक केन्ना ते काम जे इंद्र तृप्तीचे उडकास आहे की नाही तुमची विचार आहे, म्हणजे he didn't want to think about, he was spitting at a thought. आणि आमगेल कसं उरतले, when we think about काम वासना we want to enjoy that, है की नाही? तर can कळटा की whether I am attach to material or not is that की when you don't have so much of attachment to that. आणि ते आर्टिफिशियल करचे आहे, कृत्रिम रूप करचे नाही, it has to be natural. जितले तुमगेले आकर्षण भगवंता प्रती जाता तितके तुमगेले हातूंत अनासक्ती जाता. काल आषाढी एकादशी, तुकाराम, तुकारामाले इतली मग्न उरता भगवंताले, तांकां कळ बी नाशिल्लें कसं करता तांणी. बायलेन कल तरी विकत सांगले, पुरो विकत हाडले आनी कोणाक तरी जागोवन तांकां दिवन सोडलें. म्हळ्यार he was in that mood. आनी तांगेले मेन कसं जालें आकर्षण, कितली सुंदर अभंग त्यांनी बरयल्या, you know, सुंदर ते धान उभे विठेवरी, आणि this is Tukaram's bliss, तुका म्हणे हे सर्व सुख. मग तांकां आकर्षण इतली आले भगवंता प्रती की भौतिक ठीक आहे, चल रहा है, ध्येय आसा तितले वरून करते उरता. पुरंदर आले, अशी कितले आमगेले कडेन उदाहरण आसा तशी. तर गुजरात देवी नरसिंह मेहता म्हूण आशिल्लो. आ? नरसिंह मेहता. हा, नरसिंह मेहता, गुजरात. येस. तो बी तशी भजन सगळो विसरून वता आशिल्लो. Right. So now they are not doing out of to show the world, but that's their way they behave naturally, ना? तर आम्ही That's why हांव तुमकां सांगलें की हे आयची लेक्चरात की फॉर अस टू सेफ कसले we imbibe the mood of our spiritual master. हम लोग वो स्तर पे नहीं है कि क्या हम लोग गोपियों के पश्चिम पे चलेंगे. आमच्या स्तरावर कसं करका आम्ही बस आम कसं सांगलं आम्ही का स्पिरिच्युअल मास्टराला इन्स्ट्रक्शन्स फॉलो करका स्क्रिप्चर्स रीड करून त्या अंडरस्टँड करचे. बस ताजेर प्रभुपाद बी म्हणटा न्ही की strictly follow the regular principle under the injection of shastras and the spiritual master. That is for us to understand. हा, हे पुस्तकात दिल्या स्पॉन्टेनियस कसले, this just for us to know. पण आम्ही त्या स्तरार नाची आणि आम्ही त्या स्तरार बच्ची विचार करचे आड ना, पण we just be on the ground level. आमगेल स्थिती कसं आसा, आमगेल मूळ स्थिती कसं ते पळय आणि त्या प्रमाणे आमी चल. आणि तांगेल की इच्छा आता भगवंताली इच्छा आता त्या टायमार he will give that attraction to himself, provided we do what we are supposed to do. Again तुम्ही सांगितलं हायर स्टेटार पावल्यारी बी आम्ही निओफाइट्स लेवलारी म्हणून कन्सिडर करका, which Srila Prabhupada has mentioned. आमगे Prabhupada has साधना mentioned very clearly in this chapter. एक म्हळ्यार प्रभुपादान आमकां ही झलक दिल्या, झलक म्हळ्यार glimpse of what it is, पण he also has brought us to the ground level. Prabhupada स्टेटमेंटान आम सांगलें की what we are suppose to do. Shut Goswami follow करताची इतली स्ट्रिक्टली, Right. तांणी हायर स्टेजार पण तांणी इतली स्ट्रिक्टली साधना फॉलो करता. आमी इतले आमगे साधना करना जाल्यार आमी कसं करचे म्हळ्यार it's like we have to तांणी तांणी साधना फॉलो करत आशिल्ले, अशी नाही की वृंदावन गेले की नानतीर उरले, ना, तांणी ते पूर्ण स्ट्रिक्टली फॉलो करताले. प्रत्येक दिवस षड गोस्वामी राधा दामोदर येवन ते कॉम्पाउंडात बसून त्यांनी चर्च करत आशिल्ले बसून. They would discuss the philosophy, discuss the Lord's activities, everything. But भायर आले की they would do madhupari, means complete depending on Krishna. Madhukari सद्दा मधुकारी करत आशिल्ले, जे मेळ्ळे ते खात आशिल्ले आणि पूर्ण प्रमाणे भगवतल सेवा तांगेल साधना. तांणी साधना केन्नाच सोडली ना, खंयचे बी आचार्यान तांगेल साधना सोडली ना. आणि एकले तू रूप गोस्वामीक की एक पण ताकी खीर खाओ इच्छा आईल असं म्हणल्या का सनातन गोस्वामीन ताक थांबईल नव्हे म्हळ्यार तू although Radharani Radha Radharani came disturb केले. prepared, but still he said की तसं विचारू बी येवचे ना म्हणून अशें पुरा. You have taken service from Radharani म्हणले न्ही त्याने की Radharani had to come and give you the kheer. So that is our state. हांग हे चॅप्टर एंड आन पुष्टी मार्गा बद्दल विचार पण सांगितलं आसा तुम्ही नेक्स्ट सेशन आन तो before starting. Right. I'll be talking about in the next session. Next session. Thank you so much, Prabhuji. Thanks for clearing doubts also. I'm sure जास्त टाइम घेतील उत्सव ना. सो आणि कोणाका मेगेल शिवाय कोणाका विंगड कोणाका प्रश्न कसले आशिल्ले आशिल्ले आसल्यार सांग येता चॅट बॉक्सान तो. One second. Okay, very wonderful session, Prabhuji. Jayanti Mataji बरयल्लें आसा. Vijay Govind Prabhu, wonderful session. Hari Bol, wonderful session, very beautiful session, wonderful session. सगळो colour. Of course, it is extremely blissful session, not just wonderful, it is blissful session, Prabhuji. They're all encouraging me. That's all. Next topic मग which like us ecstatic love next session. So we are all like, we are very much ecstatic to hear your next session. Waiting for hey Wednesday उत्सर्ग ना, आज थोडशे announcement आसा. हे Wednesday Sanatan Goswami disappearance day, Guru Purnima B आसा. वेदव्यासाले अपियरन्स. आणि तुम सगळं गोत्तू उरचें, his holiness Bhakticharu स्वामी महाराजाले बी डिसअपियरन्स डे असते ना. 2 वर्सां पूर्व त्यांनी कोरोना निमित्तान गेल्ले नव्हे तांगेले बी. So again, it's a very auspicious day. ते I'm just saying की अनाउन्समेंट आणि ते आसा. सो हे वेनसडे उरसत ना, तुमगे नेक्स्ट फ्रायडे आसना सेशन. 13 ना, Wednesday? No, it won't be on Wednesday, I suppose. ग्रुपांत येतले because Oh, really? Wednesday. Okay, I didn't know. Wednesday. I don't Sanatan Is it Friday? Goswami. Yes, I think it's on Friday. 13th is Guru Purnima. So Guru Purnima Oh. day, it may not. Okay. So in Okay, I any- didn't know. I thought I will for your continuation. next. Yeah. Okay. Yeah, thank you so much. हा थोडेसे announcements आसा हे विकाचे. I'll just say in glimpse. Already सांगितलं आसा, नेक्टर ऑफ डिवोशन तर कंटिन्यू जावचे आसा. या वेडनेसडे सगळे लोकांना अटेंड करका गुरु पौर्णिमा स्पेशल प्रोग्रामू. ताजे मागीर हे